Hi friends, good morning and welcome back to my YouTube channel. Yay! Hello. Mama, Oh, and the baby. wow. मिसा गेलोले आता येले असं. सो चाय आयजा चाय को डोसा कोता. ओके सो बॅटर रेडी केला आहे आणि पॅन दवरला गरम जावपाक. चटणी केली आहे फकत तडका दिवपाक तडका दिवपाक घायलां तेल सासवां कढीपत्ता आनी एक सांग घायल्या. याचे डोसा काडटा एक काडलां ऑलरेडी सेकंड घायला सो तो जालो काय आनी हेचें जालें. आयज हांव पोक आडमास कोता. ओके सो आतां मसाला काडटा आनी आदोन म्हणटा दवरला हांवें आतां हांव दवरला आदोन. ओके आनी आतां मसाला काडटा मास ओके तेका आतां मीठ आनी जिंजर गार्लीक पेस्ट लायता. मीठ लायता. ओके आनी जिंजर गार्लीक पेस्ट. ओके हें आतां हांवें मिक्स करून मॅरिनेट करून दवरतलें मातशें वगत आनी ते दमळे मसालो वांटून घेता. लायलें मीठ आनी जिंजर गार्लीक पेस्ट सो आतां हांव दवरतां दाखोवन आनी हेचो मसाला काडला. चिली गार्लीक लवंगां जिरें तिखी आनी आमटान. आतां टर्मरीक पावडर घालता आनी विनेगर घालता. एक सायड आदोन जालें सो तांदूळ घायलें आतां आनी मिऱ्यो वाडटा मुगेलें आनी पियाव घात तितू आतां हांव सो मातशी फ्राय करून घाता पियाव. पियाव भाजून घायलां सो भाजतलें आनी मागीर वांटून घातलें मसालो. पियाव फ्राय केला हांवें ओके सो मांस न्हिवपा दवरता उपरांत मागीर घातलें वांटून. इल्ली साकर घालता वांटपाक. पियाव घालता इल्ली उदक घालता आनी आतां वांट्टा. A few moments later. वांटून जालें मुगेलें मेरेन सो आतां मसाला लायता. मांस कुंड्या घायला हांवें आतां मसाला घालता तितूंक मिक्स करता तें हांव आनी मातशें वगत दवरतलें. ओके सो मसाला मिक्स केला हांवें आतां हितून टोमाट आनी पियाव घालता.
ओके प्याव घायला सो आतां टमाट घालता ओके सो आतां हांव तो घालता बी आनी शिजोवन दवरता ओके मागीर मीठ बी कितें जाय मागीर चोयन घातोलें त्या मॅरिनेट कोत्तें ऑलरेडी लायलो हांवें मीठ सो हें शिजोवन दवरलां हें मिडियम फ्लेमाचेर दवरलां ओके आतां हरकोतेल तेका शिजता तें मास शिजता म्हणल्यार हांव बाये रायस कोत्ता ओके वेजिटेबल रायस कोत्ता तेका आतां शिजता सो आतां हांव तें मातशें जायटा ओके टर्न कोत्ता आडमास म्हटल्यार मातशें तें त्रास जाता ओके पण स्लो करूंक पडटा कुडणें फुटोत न्ही जालें दाखोवन दवरता आजून जालें ना तें शिजलो ना तें मीठ घायलें आतां ओके सो दाखोवन दवरता आतां ट्राय कलर घालता हांव ऑरेंज व्हायट एंड ग्रीन कॅरेट पनीर आनी फ्रेंच फ्रायज खाता हांव घायला हें वेजिटेबल्स तितून मीठ घालता शिजता रेडी जालें तें ओके सो आतां हांव बंद कोत्ता बेबी रायस जाता ऑलमोस्ट साईत येयला रायस जालो ओके सो आतां हांव बंद करून दवरता अजून जेवणा टायम जालो ना तें 12 जाता थिंगा आहाय रांदून जाल मुगेलें ओके सो हलवा करपा कॅरेट हलवा ओके सो सद्या फोना बॅटरी लो जालो आहा सो चार्जिंगा लायता आनी उपरांत मागीर कोतोलें हलवा जेयता आतां हांव ओके शेता आनी आडमास हांव आतां कॅरेटा हलवा कोत्ता सो दाखयता तुमकां कॅरेट ग्रेट करून घेयल्या हांवें आनी आतां नट्स कट कोत्ता ओके आलमंड कट कोत्ता आलमंड केले हांवें चॉप केले आनी आतां हांव मिक्सरान मारता ओके एक रावंड आनी एलची घालता तेज बारा ओके घी घालता हांव तितून कॅरेट भाजून घेतोलें कॅरेट जाले उदक सुकलें तांचें सो आतां दूद घालता तितून सो दूद घायला हांवें आतां शिजोवन दवरता तो मागीर
ड्राय जालें म्हणटरी मागीर तितून साकर घातलें आनी पावडर केलो तो ड्राय फ्रुट्स आनी एलच्याचो सो तो घातलें. शिजता हलवा. शिजता हलवा. सो आतां हांव साकर घातां. साकर घायली. Dada Bush. रोस्टेड आलमंड आणि वेलची पावडर घायला. ते मातशें ड्राय जावं म्हणल्यार शिजोवपाचें. मागीर जालें. रेडी हलवा. ओके ड्राय जालो. आमी चाव पिली. ओके सो आनी हलवा केलो तो खायलो. बरो जालोलो. आनी आतां बाये बीन हांव चोय बसोन आहलोलें. कपलाको प्रोग्राम आहलोलें आमी गेलो न्हय. पावस ओडोत आहलो आनी थोडी जालो आहा न्हू बाये बीन अशें गेले न्हय. ओके पावसाळो आहलो आमी गेले इवनींग. आनी आतां हांव मुगे उलो काम करूं वयता. मुगे व्लॉग लायक जाता जाल्यार प्लीज लायक कमेंट शेअर आनी सबस्क्रायब कराय. आनी कोणी सबस्क्रायब केलें तांकां थँक्यू. गूड नायट मोगासो.